आयचे कार्यावळींत तुमकां सगळ्यांक माय मोगाचो येवकार. निसर्गाचें वरदान लाभलेलें स्वच्छ सुंदर अशें आमचें गोंय देव देवतांच्या आशिर्वादान निर्मळ समुद्र भरभरून दिवपी ल्हारां आनी अशा ह्या गोंयान आमच्या एक मानेचो तुरो आशिल्लो म्हणजेच आमची गोंयची कदंबा सर्वीस, एक गोंयची आमची शान. 1980 सुरू जाल्लो प्रवास 41 वर्सां अविरत काम चालू आसा. संप जावं, महामारी जावं, वादळ येवं किंवा पावस पाण्यान केदोय व्हडलो उरवार येवं, पण कदंबाचें काम सातत्यान गेलीं 40 वर्सां चालू जाल्लें आसा. ह्या कदंबान सुरवात केल्ली 1980 जी एक 1918 GDX 01 बसींनी सुरू केल्ली आनी 10वें ते आगाशी असो म्हाका दिसता तांचो पयलो प्रवास आशिल्लो. ते आतां 2021 इलेक्ट्रॉनीक बस हांगासर तांच्या हातून आयिल्ले आसा. खरें म्हणजे ह्या सगळ्या तांचे कौतुकाक पात्र आशिल्ले कदंबा महामंडळाचे खरोखरूच अभिनंदन आसा. कदंबाचे आयचे मानेस्त बाब संजय घाटे आमचे बरोबर आसात. ते 39 वर्सां ह्या कदंबान सर्वीस करतात. जनरल मॅनेजर ह्या पदाचेर ते आतां काम आसा. तांचे कडल्यान आमी जाणून घेवया की 40 वर्सांचो प्रवास कसो जाल्लो आनी तांणी कितें कितें ह्या प्रवासान केलें आनी पळयलें. आनी आमचे गोंयकारांक कदंबा म्हणजे जीव की प्राण आसा. सो आमी जाणून घेवया तांचे कडल्यान की गोंयकारां खातीर आनी खंयची तांचे कडेन सुविधा आसा. नमस्कार सर. नमस्कार. हाचे कार्यावळीन येवकार. सर 1980 ते 2021 ह्या 41 वर्सांत जायतो बदल जाला आनी तुमची सर्वीस 39 वर्सांची तांचे बरोबर आसा. सो सुरवात ती आतां पर्यंत काही थोडक्यान सांगात. आमी सुरवातीक पयल्या वर्सा म्हणजे 1980 दसऱ्याक पयली बस घेतली आनी त्या वेळार आक्षी पुलाचेर वचपाक ती न्हंय जुवारी नदी क्रॉस करपाक मेळनाशिल्ली म्हणून आक्षी पर्यंत आमी तें ऑपरेशन दवरलेलें. आनी त्या वेळा वयले आमचे जे मुख्यमंत्री आशिल्ले श्री प्रताप सिंग रावजी राणे हांच्या हातूंतल्यान ही कल्पना आयली आनी त्यांनी ही स्ट्रेट STU जशी बाकीच्या देशांत आपल्या राज्यांनी आसा तशी कदंबाची एक आसची अशें करून ताका मागीर कदंबाचें नांव दवरलें. हाज्या खातीर त्यांनी गोंयच्या लोकां कडल्यान त्या कदंबाचो कलर आनी ताका नांव सुद्दां कितें दवरपाचें हाज्या खातीर सजेशन्स मागलेली त्या वेळार. आनी सावर्डेच्या एका मनशान कदंबाचो कलर फायनलायज केल्लो आनी ताजो तो एरो जो आसा तो फायनलायज केल्लो आनी ताका मागीर प्रायज सुद्दां दिल्लें सरकारान. सो अशी ही कदंबाची वाटचाल. ताजे नंतर आमी आतां पर्यंत अरावंड 1200 सुमार बसी घेतल्यो आनी आयज आमच्या ताफ्यांत 520 बसी आसा. तातूंत भितर 30 इलेक्ट्रीक बसी आसा. मागीर आमच्यो वॉल्वो बसीस म्हणजे AC आनी लॉंग डिस्टन्स चलपी अश्यो 12 बसी आसा. लग्जरी बसीस 12 आसा आनी असो हो ताफो आमचो चल्लेलो आसा. आनी गोंयच्या अरावंड 109 गांवांनी आमच्यो रातच्यो गाडयो वता. तातूंत भितर वाळपय पासून साटरो हो जो रूट आसा 27 किलोमिटरचो, ज्या जाग्यार पयलीं लोकांक न्हंयचे आलतडीक येवन रावचें पडटालें पावसांत. सो आमी थंय बस सुरू केली. मनोहर पर्रीकाराचे मुख्यमंत्री आशिल्ले त्या वेळार तांणी थंय पूल बांदलो आनी ती बस त्या गांवांत व्हरपाक तांणी सोय केली. ताजे नंतर सुर्ला आमी 1994 सुर्ला एट चोर्ला घाटाचेर हें आशिल्लें म्हणजे थंय लोकांक सोय नाशिल्ली. म्हाका याद जाता की 2000 म्हणजे आमची 2015 आमी सालजिनी म्हणटा तो गांव, ज्या गांवांत हांव जेन्ना इनॉग्रेशनाक गेल्लो तेन्ना म्हणजे म्हाका इतलें हें भोगलें की त्या गांवांतलीं भुरगीं जीं आशिल्लीं तीं सकाळीं 5 वॉकिंग स्टार्ट करतालीं शाळेंत येवपाक. हय, थंयच्यान ते कितें तरी केळशी काय कितें तरी गांव आसा त्या गांवांतल्यान मागीर दुदाच्या टेम्पोचेर बसून तांणी शाळेंत येवप आनी सांजची मागीर ती 4 परत वतालीं आनी रातची 7 घरा कडेन पावतालीं. म्हणजे ती अभ्यास करपाक सुद्दां पावनाशिल्लीं. सो 2014 आमकां आमच्या मुखेलमंत्र्यान आपयलें आनी सांगलें की 1 म्हयन्या भितर थंय आमी रस्तो करता आनी बस घालपाक जाय. सो वी स्टार्टेड दॅट बस. अशी गांवांतल्या रिमोट एरियांत वाळपय सारक्या रावण
मागीर इब्रामपूर, हेवटेन चांदेल, पेडण्या सारक्याक, शिरोड्या पाज म्हणून गांव आसा, असोच इंटिरियर आसा. मागीर दाभाळ, म्हणजे आतां दाभाळाक खुबश्यो ट्रान्सपोर्ट जाल्या, पूण त्या वेळार ट्रान्सपोर्ट नाशिल्लो, ट्रकांचेर लोक वताले. मागीर तांबडी सुर्ला हो एक रिमोट गांव आसा, ट्युरिजम इम्पॉर्टन्स आसा, पूण लोकांक पब्लीक सोय नाशिल्ली. आमी कदंबा महामंडळान गाडयो घालतकूच मागीर थंय प्रायवेट आमचें ऑपरेशन पळयताले आनी बशी चालू करताले. अशी सुद्दां खुबशे ऑपरेशन जाल्लें आसा. अशें आमी 370 बशी गोंयांत चलयता. आनी बस स्थानकूय तुमचे आतां बरेच वाडलेले हय, आसा. आनी 94 आमी बसी गोंया भायर चलयता, जे आमच्या लोकां खातीर स्टडी करपाक नाल्यार बिझनसा खातीर नाल्यार प्रवासा खातीर वचपाक जाय अश्यो खुबश्यो गाडयो आमी चलयता. लायक शिर्डी, बेंगलोर, आतां हैदराबाद आमी फाटल्या 8 वर्सां चालू केली. अशें आमी ही लोकांक सोय दिवपा खातीर बेंगलोर, हैदराबाद, महाराष्ट्र, मैसूर चलता, मैसूर, पुणा चलता, बॉम्बे चलता. सो अश्यो आमच्यो गाडयांची ही सेवा चालू आसा. हालींच आमी 4 वर्सां पयलीं 86 गव्हर्मेंट स्कुलांक बसी आमकां दिवपाक लायल्यो. सो ते ट्रान्सपोर्ट चालू आसा. गांवांतल्यान भुरग्यांक शाळेंत हाडपाच्यो आनी परत तांकां गांवांत व्हरून सोडपाचें. कारण सरकाराक अशें दिसलें की गांवांतले जे भुरगीं आसा ती 1:15 सुमार सुटलीं की तांकां मागीर बस ट्रान्सपोर्ट 2:30 नाल्यार 3 मेळटालो आनी जेवणाचे त्रास जाताले. सो आतां ही सर्वीस दिवन गाडये अभावी शिक्षण उरचें न्ही आनी कितें म्हणल्यार कुपोशणाची हें जावची न्ही, कारण ती उपाशी उरताली आनी भायर मागीर रस्त्यार कितें जे स्ट्रीट फूड मेळटा तें खावप आनी तें बरोबर जायनाशिल्लें. सो अशी हें करून सरकारान अंडर सोशल वेलफेअराच्या अंडर प्रायवेट स्कुलांक दिल्यो 400 बसी आनी आमकां गव्हर्मेंट स्कुलाच्यो 86 बसीस तांणी ऑपरेट करपाक लायल्यो. सो अशी ही आमची हें आसा. ताजे नंतर आमी सर्विसीस ज्यो दिल्या, मुख्य सर्विसीस कदंबा महामंडळान, ती सांगपाची म्हणजे सगळ्यान 1988 जेन्ना कुवेत वार जाल्लो तेन्ना अबावट 5 ते 6 हजार आमचे जे गोंयचे हे आशिल्ले थंय काम करताले ते हांगाच्यान सगळीं साटली पुटली म्हणजे सगळेंच घेवन आयिल्ले, कारण कुवेतान त्या वेळार बंद केल्लें मागीर. सो तांकां आमी दीस रात अरावंड दिसाक 22 गाडयो आमी बॉम्बे धाडटाले हाडपाक. आनी ती अशी परिस्थिती की एका बशीन जर 50 बसले जाल्यार दुसरी बस तांचें सामान घालपाक लागताली. सो अश्यो 2 बशी हें करून आमी ऑपरेट करप. आनी केन्नाय सर मोठें संकट आयलें, कितेंय जालें तरी कदंबा केन्नाच बंद आसना. सो ते हातून कशें मॅनेज करतात? म्हणजे आतां तुमी कुवेट वार जशें म्हटलें तशेंच व्हडलो व्होंवार येयलो किंवा संप जाले, आतां परची महामारी पॅन्डेमीक चालू आशिल्ले गेले 2 वर्सां, पण कदंबा कोविडा खातीरय तुमी अरेंज केल्ली? कोविडा खातीर तुमकां सांगता 23 एप्रिलाक भारतांत भितर लॉकडावन डिक्लेअर केल्लो सरकारान, पूण आमी 1 एप्रील पासून आमची बस सर्वीस परत चालू केली. 23 मार्चाक बंद केल्लो. सो 1 एप्रील पासून आमी कोविडाक लागून पयलीं हेल्थ डिपार्टमेंटाचे जे डॉक्टर्स आनी नर्सी आसा तांकां हॉस्पिटलांत हाडपाचे अशी सेवा सुरू केली. ताजे नंतर आमचे 30 ते 40 ड्रायव्हर एम्ब्युलन्सीस चलोवपाक लागून सरकारान मागून घेतलेले वेगळे वेगळे हॉस्पिटलांत. सो ते अशे अविरत शिफ्टींनी काम करताले 24 अवर्स, कारण तांचे ड्रायव्हर ना जाल्यार पब्लीक वचपाक कोण तयार जायनाशिल्लो रुटाचेर. तांचे ड्रायव्हर कामार आशिल्लेच, पूण ताजे बरोबर आमचे ड्रायव्हर आनी ते सगळे ड्रेस घालून तांणी ते स्टेरिंगाचेर बसून हें चलोवपाचें. त्या वेळार खूब स्ट्रिक्ट आशिल्ले. आनी मागीर आमी फ्रॉम जुनांतल्यान आमी लोकां खातीर ऑपरेशन चालू केलें. अरावंड 50% ऑक्युपन्सीचेर आमी तें चालू करप, म्हणजे प्रत्येक सिटाचेर एक मनीस बसून अशी पॅसेंजर सर्वीस सुरू केली. आनी इन द मीन टायम आमकां अशें हें जालें की आमचे जे गोंयचे हे आशिल्ले थोडे लोक आशिल्ले ते हाजेर बोटींचेर कामाक आशिल्ले. चडशे तुमी जर पळयशात सावथ गोवा सायडीचे खुबशे लोक बोटीर भायर काम करता, हे क्रूज आनी बोटींचेर. सो तांकां हाडपाचें आशिल्लें आनी ते 14 दीस मागीर थंय क्वॉरंटायन दवरप मुंबय तांकां, आनी मुंबयच्यान मागीर गोंयांत शिफ्ट करप. सो ताज्या खातीर आमी बशी चलयल्यो. मागीर तुमकां सांगपाचें म्हणजे आमी वॉल्वो बसी हांगाच्यान दिल्ली, मागीर वाराणसी, हेवटेन विजयवाडा आनी अहमदाबाद, जयपूर अशे जे गोंयांत लोक रावताले आनी तांकां थंय वचपाचें आशिल्लें. सो त्या वेळार आमी बस सर्वीस तांकां दिल्ली आसा. तामिळनाडूंत आमी विशाखापट्टणम सुद्दां बस धाडल्या त्या वेळार. सो अशें म्हाज्या यादी प्रमाणे अरावंड 20,000 लोक आमी गोंयच्यान कोविडाच्या टायमार दुसरे स्टेटींनी धाडले, वीथ सगळीं परमिशनां बी काडप.
तुमकां सांगपाचें म्हणजे ड्रायव्हरांनी आमकां एक्सपिरियन्स सांगले की विजयवाडा वचून येवपाक 8 दीस लागताले, कारण त्या वेळार इतलें स्ट्रिक्ट चेकींग आसतालें बॉर्डरीचेर की बॉर्डरीचेरूच गाडी हाफ डे उरताली. आनी त्या हातूंत तांकां जर आमी तांकां बरोबर उदकाच्यो बाटल्यो, मागीर स्नॅक्स, मागीर दुसरें फ्रुट्स अशें सगळें बरोबर दिवन धाडप एबावट, आनी प्लस एक इमर्जन्सी खंय मेळटा जाल्यार घेवपाक म्हणून 5,000 रुपीज एक्स्ट्रा दिताले. पूण तो म्हणटाले की खंयच हॉटेलां उगडीं ना, काय ना, सो वल्ली उदकाचेर आनी हाजेर तांणी वचप. आनी तातूंत भितर पॅसेंजरा कडेन जर काय नासलें जाल्यार हांचो स्टफ आसता तो तांकां दिवचो पडटालो. इतल्या परिस्थितीचेर ऑपरेशन केल्लें आसा आमच्या ड्रायव्हरांनी. बरोबर. सर तुमच्यो काही येवजणी आसा, मंथली पास सिस्टम्स किंवा अपॉइंटमेंट्स हें आसात किंवा 50% कन्सेशन टू सिनियर सिटीजन, हांचे बद्दल एक थोडक्यान सांगात. कदंब तातूंत तुमी महामंडळ फ्री ट्रॅव्हल एक दवरला HIV किंवा कॅन्सर जाला तर आमच्या हातूंत भितर पयलीं म्हणजे 50% आमचे सिनियर सिटीजन आनी हांच्या खातीर आसा, स्टुडंटा खातीर. ताज्या नंतर 100% कन्सेशन आमी स्पेशली एबल्ड जे लोक आसता तांच्या खातीर दवरलेले आसा. HIV पेशंट्स, मागीर सेकंड वर्ल्ड वॉराचे जे वेटरनर्स आशिल्ले तांच्यो विडोज, हांच्या खातीर फ्री सर्वीस सरकारान दिल्ली आसा कदंबा महामंडळा तर्फे. आनी दुसरी आमी मंथली कन्सेशन पास सिस्टम 2014 सुरू केल्ली आनी ताका भरपूर प्रतिसाद मेळ्ळो. तुमकां सांगता की आमच्या बसीर दिसाक 88,000 ते 90,000 पॅसेंजर ट्रॅव्हल जाता पर डे. तातूंतले 40,000 लोकांनी आमचे ते पास मंथली काडटाले. तातूंत भितर गव्हर्मेंट सर्वंट आशिल्ले आनी आमी तो कॉम्प्युटरायज पास सिस्टम केल्लो. सो आमकां अपडेट मेळटालो खंयच्या कॅटेगरीचो पॅसेंजर आमच्या हेजेर ट्रॅव्हल जाता. सो बिजनेसमॅन सुद्दां खुबशे जाण आमचे शटल सर्विसाचेर ट्रॅव्हल जाताले मडगांव टू पणजी, कारण तांकां ते टॅक्सी आपली कार घेवन येण्या पेक्षा हें बरें पडटालें. म्हणजे खुबश्यो अश्यो सोयी आमी चालू केल्यो. आनी हे मंथली कन्सेशन पास सिस्टम करपाचो एकूच हेतू आशिल्लो सरकाराचो त्या वेळार की पर्सनल ट्रान्सपोर्ट जो आसा तो कमी वापरचो आनी ताका लागून जे वाटेर एक्सिडेंट जाता, मोटरसायकल हें घेवन येता ते कमी जावचे, हो एक तेजे म्हाजो मुख्य हेतू आशिल्लो. आनी इट वॉज गोईंग, म्हणजे बरें आसा. अजूनय आमी ती मंथली कन्सेशन पास सिस्टम चालू कमी पडटा त्या निमित्तान कमी पडटा. आनी सेंट्रल स्कीम हाच्या बरोबर तुमची खंयची आसा? ही तुमची गोंयची सरकाराची महामंडळा बरोबर आता ज्यो आमी डिस्कस केल्यो, पण सेंट्रलाची तुमकां सेंट्रलाच्यो स्किम्स आसा. एक जुनरुमाच्या अंडर आमकां अरावंड 48 बसीस सेंट्रल स्किमीच्या अंडर मेळिल्ल्यो. 100% हें आशिल्ली ती फंडींग स्कीम आशिल्ली. आनी जुनरूम बसीस तुमी आमच्या कदंबाच्यो ज्यो ब्लू बसीस पळयता, फूल ब्लू कलर मारलेल्यो, त्यो अंडर सेंट्रल स्कीम घेतलेल्यो आमी. सो त्यो अरावंड 48 व्हेकल्स आसा. आतां जाली ती सेंट्रल स्कीम वॉज इन 2012-13 आनी ताजे पयलीं 2008 ते 2009 आशिल्ली. सो अबावट 10-12 वर्सां जाली आनी गाडयांनी बरें लायफ दिलें म्हाजें. म्हणजे ताजे नंतर जी आतां स्कीम आयली ती म्हणजे फेम इंडिया स्कीम, फास्टर एडॉप्शन ऑफ मेकनायज हे आमचे व्हेकल्स, इलेक्ट्रिकल व्हेकल्स. आनी ताज्या अंडर सेंट्रल गव्हर्मेंटान आमकां 50 व्हडल्यो 12 मिटराच्यो गाडयो दिल्ल्यो आसा. तातूंतल्यो 30 गाडयो आमच्या आयल्यो आनी आतां त्यो पणजी मडगांव रुटार चलता. 5-6 गाडयो आमच्यो कारवार रुटार आमी चलयता, कारण तांची दिसाक एक 230 ते 240 किलोमिटर त्यो कंपल्सरी चलपाक जाय. ते कमी जर चलले जाल्यार नुकसानात पडटा आमकां. सो ताका लागून आमकां लॉंग डिस्टन्स आनी पोटेन्शियल पॅसेंजराचो आसा त्या रुटाचेरूच गाडयो चलोवच्यो पडटा. पूण ताजी मॅक्झिमम रनिंग कॅपेसिटी इज 240 किलोमिटर्स. ताजे नंतर ती परत चार्ज करची पडटा. सो आमी ह्या रुटांचेर गाडयो चलयता. प्लस आतां 20 गाडयो आमकां नोव्हेंबरांत येतल्यो त्यो. ताजे नंतर फेम इंडिया फेज 2 स्कीम आसा, ताजेर आमकां 100 व्हेकल्स त्यांनी 9 मीटर कॅपेसिटीच्यो दिल्ले आसा. सो त्यो आमचो असो विचार आसा की त्यो आमी गांवांत चलयतले. सो लोकांक आमी हें करतले, कितें प्रोत्साहन दिवपाक सोदता की पॅसेंजर ट्रान्सपोर्ट वापरचो. गांवांतले लोक जे आतां मोटरसायकल स्कुटर्स घेवन येता ते तांणी वापरचो. आनी ताका लागून ही इलेक्ट्रीक बस सेवा सांगपाचें म्हणजे ताजो कॉस्ट व्हेकलाचो जरी मायज आसलो आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट आमकां 55 lakhs ताजेर हें दिता, सबसिडी दिता, तरी पूण तो कॉस्ट चड पडटा.
पूण आमी गोवा सरकारान ताजेर फेर वाडोवना, कित्याक तर पॅसेंजरांनी ती एडॉप्ट करची. आनी दुसरें म्हणजे ताका कंपल्सरी एअर कंडिशन व्हेकल त्यो, कित्याक तर ती जर नॉर्मल व्हेकल जर चलयली जाल्यार भायलो जो वाऱ्याचोच आवाज आसता न्ही तांणी लोकांक ते अनकम्फर्टेबल जाता. सो ताका लागून ती कंपल्सरी एअर कंडिशन व्हेकल आसा EV बस जी आसा ती. आनी इतलें आसून सुद्दां आमचे जे रेट्स आसा ते सेम आसा. नॉमिनल आमी ताजेर एक 5 रुपया चड चार्ज दवरलेलो आसा, वीच इज कम्फर्टेबल आनी बेस्ट सर्वीस आसा. आनी त्यो गाडयो आमच्या ह्या मंथली कन्सेशनल पास सिस्टमातूय हें आसा, इन्वॉल्व आसा. म्हणजे गांवांत अजून तितल्यो सुरू करूंक ना. गांवांत अजून एकूय, कारण ह्यो 12 मिटर गाडयो गांवांत वचूंक शकना, टर्निंगाच प्रॉब्लेम जाता. एक्चुअली रोड जर नीट आसत जाल्यार वचपाक काय ना, पूण आमच्या गांवचे एकदां 90 डिग्रीज टर्न आसता न्ही, थंय ती 12 मिटर. आमी तुमकां सांगपाचें म्हणजे फाटीं जेन्ना बसी हाडल्यो तेन्ना आमी धाव्या रुटाक एक 12 मिटर बस धाडली आमची, ओल्ड बस जी आसा म्हणजे डिझलाची, आनी प्रॉब्लेम पळयलो थंय. जाल्यार धाव्या रुटाक ती गाडी इंटेरियर वचूंक शकना, ताका वयर काजीची झाडां लागता नाल्यार लागता, सो डॅमेज जावंक शकता इलेक्ट्रिकल व्हेकल. ताका लागून मातशें हें आसा. पूण 9 मिटर गाडयो आसता आमचे सगळ्यो गांवांनी वतल्यो, सगळ्या गांवांनी वतल्यो. सर, डिजिटल इंडिया म्हणटात आमी आनी कदम महामंडळाचो डिजिटल हातून कितलो सहभाग आसा? म्हणजे तुमी ऑनलायन आतां कितलो फुडाकार घेतला? आमी डिजिटलान भितर सगळ्यांत पयली स्टेप घेतलेली ती ऑनलायन बुकींग. आनी ताज्या नंतर 2017 जेन्ना सरकारान हें केलें, कितें 2018-19 डिमॉनिटायझेशन हें आयलो, आनी त्या वेळार डिजिटायझेशनाक सेंट्रल गव्हर्मेंटान सामको हें केल्लो, भर घातलेलो. आनी आमी जे आमचे जे पेमेंट शेड्युल्स आसा काय ना ती सगळी डिजिटलायज केल्ली आसा. एक्सेप्ट फॉर द कॅश फ्रॉम पॅसेंजर, आमकां कॅश येता, नाजाल्यार आमचो पेमेंट आसता तो सगळो आमचो डिजिटलायज आसा. प्लस डिजिटलायझेशनाच्या हातूंत भितर पयरूच आमी इनॉग्रेट केल्लें आसा की पॅसेंजर तिकीट काडपाचें. पयलीं कितें आसा की पॅसेंजर आतां आमचे कडेन ऑटोमॅटीक टिकेटींग मशीन आशिल्ली, पूण आतां आमी पेटीएमच्या थ्रू यू कॅन टेक द टिकेट. सो ताका एक QR कोड आसा आनी एक 2-3 दिसांत तो सगळ्या बशींचेर आमचो प्रत्येक सिटा फाटल्यान डिस्प्ले जातलो. सो एंड्रॉयड फोन जर आसलो जाल्यार तो फक्त तांणी टॅप करपाचो त्या QR कोडाचेर, ऑटोमॅटीक तो QR कोडाचेर टॅप केलो की कदंबा बसीची हें येता आनी तुमकां खंयचो जो रूट आसा काय ना तो तुमी ताजेर मार्क करपाचो. म्हणजे पणजी टू समजा शिरदोन वचपाक जाय तुमकां, तें जशें घातलें की वील गेट द फेअर, क्लिक केलें की ऑटोमॅटीक तुमच्या हातूंतल्यान पयशे आमकां ट्रान्सफर जातले. आनी 1 वरा खातीर ती तिकीट वॅलीड आसता बोर्डींग जावच्या पयलीं. सो ताजेर रनिंग टायम सुरू जाता पॅसेंजराक कळपाक की कितलीं मिनटां जालीं. समजा म्हणजे ती तिकीट तांणी बशींतूच काडपाक जाय अशी ना, ती भायर सुद्दां काडूं येता. सो कंडक्टराक फक्त तांणी एंड्रॉयडाचेर दाखयल्या पुरो. तो टायमींग जर चालू आसलो ही वील एलाव इन द बस, तो टायमींग स्टॉप जाल्यार ही वील नॉट एलाव. अशी सिस्टम हे केल्ली आसा. इन द मीन टायम आतां फुडलो सामको प्रोसेस आमचो येवपाचो आसा, म्हणजे व्हेकल लायव्ह ट्रॅकिंग सिस्टम. त्या हातूंतल्यान गोवा सरकारान आमकां आतां पयरूच ऑर्डर धाडल्या की आमी सगळ्या गाडयांक GPS युनीट बसोवपाक जाय. सो GPS युनीट बसयतकूच तातूंतलो आमकां फायदो जातलोच, आमकां गाडी खंय खंय चलता ती कळटली. सो खंयचो जर पॅसेंजरान आमच्या ड्रायव्हरान जर रूट जर हें केलो, म्हणजे गांवांत वचपाचो समजा तो गेलो ना जाल्यार आमकां थंय ट्रॅक जातलें, प्रोवायडेड इट शूड हॅव इंटरनेट कनेक्शन. पूण थोडे तरी अबावट 70-80% तरी गांवांचे आमकां हें मेळटली. दुसरें आमचे थोडे रूट्स कशे आसा ताका एक मदींच अर्द किलोमिटर डायवर्शन आसा आनी एकदां ड्रायव्हर कंडक्टर तें स्कीप करता, त्या गांवांत वचना. आमकां तें 2 दिसांनी मागीर कळटा जेन्ना पॅसेंजर कंप्लेन करता त्या वेळार. सो तें आमकां ट्रॅकिंग जातलें. आतां जो रूट आसा काय ना तो आमी स्पेसिफाय एकदां केलो आनी तातूंत जर तेणी जर ऑपरेट केलो ना आमकां अलर्ट्स येतले. सो अलर्ट आयले की आमी डायरेक्टली वी कॅन कॉन्टॅक्ट द ड्रायव्हर. त्या बशीचेर आमच्या प्रत्येक स्पिकर आसतलो. सो हांगाचो जो आमचो कमांड कंट्रोलाचेर जो कंट्रोलर बसलेलो आसता तो ताका सांगूं शकता की तुवें हांगाचें डायवर्शन घेतलें ना, तुजो हो पॉयंट हें केला. सो आमकां एक्शन घेवपाकूय बरी पडटली. दुसरें एक्सटेंशन ऑफ रूट आसा नाल्यार कितें जर डिमांड आसा पॅसेंजराचो जाल्यार तो तेच्या वयल्यान हें करूंक शकता. सगळ्यांत त्या हें जें आसा आमची व्हेकल VLTD जी आसा सिस्टम आसा तातूंत म्हणजे आमी पॅनीक बटन एक दवरला. हो पॅनीक बटन जो आसा तो पॅसेंजर सलूनांत लायल्लो आसतलो. सो लेडिसांक नाल्यार कोणाकूय जर कंप्लेन करपाची आसा जाल्यार तांणी तो बटन जो आसा दामलो की नियरस्ट पोलीस स्टेशनाक अलर्ट वतलो.
ओके. हय आनी ऑटोमॅटीक दॅट पुलीस थंय ते बशी कडेन येवंक शकता, ताका सारको बस नंबर आनी सगळें trace ताका जातलें. देन ही कॅन ट्रॅक ऑन द हें. बरोबर. आतां आमच्या हातूंत ती सिस्टम आमी आमच्यो ज्यो 30 इलेक्ट्रिकल बसीस आसा ताका दवरलेले आसा आनी ताजेर ट्रॅकिंग आमी हांगा करता, मडगांव करता आमच्या डेपोन. सो आमकां ह्यो 30 बशी कश्यो चलता, ताजी स्पीड कितली आसा सांगपाचें म्हणजे फाटीं एक 5 दिसां पयलीं वेर्ना एक्सिडेंट जालो आनी दुसरे दिसा पेपरार आयलें की इलेक्ट्रीक बस म्हणटकूच तिची स्पीड मातशी मायज आसतलो असो एक सायकोलॉजिकली. सो ऑटोमॅटीक ते पेपरार आयले की गाडी फास्ट आसलेल्या कारणान एक्सिडेंट जालो म्हणून. आमी रोखडेच ते ट्रॅकिंगाचेर वचून पळयलें, पळय जाल्यार त्या बशीची स्पीड त्या वेळार 30 किलोमिटर आशिल्ली, 30 किलोमिटर्स पर अवर. सो अश्यो आमकां एक तो डॉक्युमेंटरी tracking एविडन्स जाता, मेळटले. बरोबर, 48 अवर्स बॅक आमी रिकॉर्ड हें करूंक शकता, वॉच करूंक शकता. सो रेव्हेन्यू जनरेट करपा खातीर म्हणजे अदर सोर्सीस कितें आसा तुमचे? म्हणजे एक एकदां अशें आयकूंक येता की कदंबा महामंडळ लॉसान चल्ला, पण त्याच बरोबर तुमचे अदर हॉल्स आसात किंवा बस स्टॉपाचे शॉप्स आसात, तातूंतल्यान तुमी रेव्हेन्यू जनरेट करतात न्ही? आतां आमचे कडेन 16 बस स्टँड्स आसा, पूण ताजे पयलीं हांव तुमकां सांगपाक सोदतां की हें परिवहन जें मंडळ आसा काय ना, हें गोंयची एक ऑपरेशन सिस्टम वेगळीच आसा एज कम्पेर्ड टू अदर स्टेट्स तुमी जर पळयत जाल्यार. कारण हांगा वन वे ट्रॅफिक मेळटा, मागीर ती आमची बस आसूं नाल्यार प्रायवेट बस आसूं. सकाळीं येतना ताका पॅसेंजर आसता, दनपारचे 11 वता तेन्ना कोण आसना, परत ती 4 येता. त्या गांवांतल्यान फक्त मेन तालुका पॉयंटा वयल्यान गांवां सोडपा इतले भुरगे आसता फक्त. सो अशे हातूंत न्ही ती चलोवची पडटा. आनी दुसरें म्हणजे फेअर जो आसा तो सरकाराक एक लिमिटेड पातळीचेरूच दवरचो पडटा. तो असो कॉस्ट वाडलो म्हणून ते वाडोवंक शकना. कित्याक तर पॅसेंजर जो आसा ताका जर फाल्यां सकाळीं बशीचेर पयशे जर चड दिवचे पडले जाल्यार ही वील यूज इट पर्सनल ट्रान्सपोर्ट. सो पर्सनल ट्रान्सपोर्ट ताणी वापरचो न्ही म्हणून तर पब्लीक ट्रान्सपोर्ट सोय केला आनी दुसरी सोय जावपा खातीर आनी ही कन्सेशन. पूण आमच्या हातूंत आतां 16 बस स्टँडाचेर आमी एडवर्टायजमेंट दिता. सो वी गेट सम इनकम थ्रू एडवर्टायजमेंट. मागीर दुसरें बशींचेर आमची एडवर्टायज आसता. तिसरी आमकां इनकम आसता तो बाय वे ऑफ शॉप्स. आमचे अरावंड सगळ्या बस स्टँडाचेर म्हणून 300 शॉप्स आसा. सो अरावंड 3 कोटी रुपया सुमार आमकां ताजेर अर्निंग जाता. सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी म्हणून तुम्ही एनजीओकूय काही शॉप्स दिता? आमी एनजीओक म्हणजे सेल्फ हेल्प ग्रुप जे गोंयचे आसात तांकां आमी दिल्ले आसा. अस्नोडा बस स्टँड, पणजे बस स्टँड, मागीर कुंकळे बस स्टँडार दिल्ले आसा. कारवार आमच्या काणकोण बस स्टँडार दिल्ले आसा. आनी आतां जी सुडान सुद्दां एक पणजे खातीर घेतला तेणी. ऑल गोंयच्या सेल्फ हेल्प ग्रुपाचे जे होममेड प्रॉडक्ट्स आसता ते सेल करपा खातीर बरी योजना आसा सरकाराची. सो ती आमी आतां म्हणजे म्हाका दिसता ते फ्रॉम 15th ऑफ ऑक्टोबर दे मे स्टार्ट हें पणजे तांणी स्टॉल घातला. आणि एक प्रपोजल आशिल्लें तुमचे कडेन महिलांचो काही एक पणजेन प्रॉडक्ट आसा तो फोण्या जाय जाल्यार तो पार्सल सिस्टमांतल्यान धाडप. सारको बरो पॉयंट हे केलो तुमी. आतां जे पेटीएमाचे आमी जी बस तिकेटींग हें करतले, सिस्टम करतले, सो आमी पेटीएमाकूच रिक्वेस्ट केला की असो एक ग्रुप हें तयार करचो म्हणून तुमी सॉफ्टवेअर, की जसो एमेझॉना सारको, की तुमकां ऑर्डर दिली सेल्फ हेल्प ग्रुपाक की सेल्फ हेल्प ग्रुप आमच्या बशीचेर ते पोस्ट करतले आनी जो सप्लायर आसा आनी जो कस्टमर आसा दोगांकूय ते प्रॉडक्ट ट्रॅक जातले. सो अशी सिस्टम येतली ती फुडें येवपाची हें आसा. आनी तो एक शेवटचो प्रश्न घेता. आमी इलेक्ट्रॉनीक बसीस जेन्ना घेता तेन्ना ईव्ही चार्जिंग स्टेशन्स ही तुमी कशी डेव्हलप करतली की केल्ली आसा? आमचे आतां इलेक्ट्रॉनीक ह्यो ज्यो इलेक्ट्रीक बसीस ज्यो आसा ताका ह्या 50 बशींक तो एक नीती आयोग सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी मिनिस्ट्री ऑफ इलेक्ट्रीक हे आमचे हेवी इंडस्ट्रीज हांचीच एक रुल्स एंड रेग्युलेशन आसा. सो वी हॅव दे सबसिडायज आनी ताजे नंतर चार्जिंग स्टेशन मेंटेनन्स सगळें त्या कंपनीन करपाचें. कारण हो प्रॉडक्टूच नवो आसा. आमी चार्जिंग स्टेशन घातलें इट वील कॉस्ट मोर. सो सगळें इन्स्टॉलेशन बी तांणी करप आसता चार्जिंग स्टेशन. आनी तशें आमी ह्या 50 बशींक आमी चार्जिंग स्टेशन पणजे दवरले, आमचे मडगांव दवरल्या. आनी फुडें ज्यो 100 बसी येतल्यो ताच्या खातीर आमी पणजे चार्जिंग स्टेशन इन्स्टॉल करतले बस स्टँडाचेर. सर, तुमच्या महामंडळाचो प्रवास जो आसा तो 40 वर्सांचो आसा आनी आमी अर्दवरान तो कवर करूंक शकनात, पण तरी सुद्दां एक प्रयत्न केल्लो आसा की मॅक्झिमम आमी लोकां पर्यंत ते पावोवपाचे.
पण तुम्ही खुबशेच बरे पद्दतीन माहिती लोकांपर्यंत दिल्ली आसा. तुम्ही मुद्दम आमच्या दूरदर्शनार आयले, तुमचो वेळ काढून, त्या बद्दल गोवा दूरदर्शनच्या वतीन हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. नमस्कार. Thank you.